Like, subscribe, and get notified. आता रडक लागला लोक म्हणटा की अरे आमची शेतां वयताय शेतां वयताय परतून आता तेच परतून कॉमर्स जाले आमी बॅक टू स्क्वेअर वन ती रडक कॉमर्स केलां तेणी ती येवन म्हाका सांगताय बाबा कितें आता म्हणलें पळय आतां देवा कडेन मागा तुमी आतां कितें करपाचें सगळे कडेन आमी गेले लादीनी केली देवा कडेन सगळे देवा कडेन पांयां पडले वचून आतां आमी कितें जातलें तें आमी नेणा आतां हार्वेस्टिंग जालें म्हणटरी आमची शेतां कडेन ड्राय आसतली दोनी शेतां आजुनूय ती पिकोक ना ती तोन्नी आसा मातशें उदक आसा तितून आतां ती कितें तें करतले तो बाबडो लोक आपणाच्या शेतां म्हूण धांवन येतलो आजून सगळें पिसफूल जालां हो पीस आमकां डिस्टर्बन्स करपाक नाका तो गव्हर्मेंटान मातशें समजून घेवपाक जाय आनी हांव मागोतां गव्हर्मेंटा कडेन जायत आमी केलें मिटींग केल्यो MLA मेळ्ळे सगळीं मनशां आमी मेळ्ळे जायत आमकां आश्वासन दिलें वयचें ना जायचें ना आनी खंयचें वताय आतां सडनली येयलें म्हणटरी आमचे सारको वोकांत येयला हेचो आतां आमगे शेतां लोकांनी तितू पोस्ट कण तेजे आतां पीक भोगले पावल्या आनी आतां पीक भोगले पावता तांचो काल मागीर ते भाशेन सगळ्या लोकांक आतां तें जाल्लें आतां कितें करपाचें ह्या लोकांचे आतां सारको वोकांत पडलो थोड्यांगे आतां शेत पिकलें थोड्यांगे तोल्लीं हाय आतां जातोलीं फुडल्या म्हयन्यांत तेगे तें काडपाचो तर आतां लोक म्हणटा हें जातो कितें पयलीं आमगे हें सगळें जायन हें काबार जालोलें आनी आमी बरी भाशेन आसलीं सडनली काल येयलां आनी आज परतून येयलां 20 तारखे पयलीं आमगे मेजतलें म्हूण आतां लोकांन शेत रोयलें आनी ती येदो उपरांत शेत जालें न्हय तेशी आहाय थोडी पिकलें आनी थोडी पिकलो न्हय आनी उदक बी आहा आनी अशें करून मुदे वयल्यान तर आमगे शेतांतल्यान तर ब्रीज व्हरो तूं आमगे आख्खी शेतां पेड्यार जातलीं ते आतां चोयलां आमी पयलीं गेले ते पाटी चोयलां हांव पावस पडटा न्हुंया बुंया वचोन चोयलां आमी तो ब्रीज येयलो तो शेतांतल्यान ती उदक बंद सारकें प्रॉब्लेम जालां आख्खी तरी भशेन ती माती आमगे शेता भाशेन न्ही ती माती रेंव आनी क्ले रेंव आनी थोडी ताका मिक्स माती आहा कोलयेन तें बॉर्डरार तें दर्या ताका म्हळ्यार ही तसो न्ही हो चिकोल हे चिकलान तर तें माती घाली तूं 1 मिटरा तो रस्तो तर करतो जाय तूं माती घालून फातर घालून चेपय न्हू तो 5 मिटर जातलो लागलें ना नुस्त्याक अशें मातशें हें आहा न्ही आतां हांव कुल्ली जार लागले बारकेले कुल्ल्या लागून येयल्लें उदक देंवलें म्हणून नुस्त्याक पडपाक मातशें टायम आसता अशें तेंकां कितें आसता भितर नुस्तें सुंगटां मेळटाय न्ही बारीक ते सुंगटां लागून नुस्तें आमकां धरनाय सुंगटां मेळना जाल्यार मागीर तें आमकां धरताय ते अशें करून आयस उडयताय सुंगट खावपाक पूण हांगचें आतां शेताचें आतां कितें आसा शेताचें कितें आहा म्हणून शेतां बरी पीक आनी बरी म्हणून आमकां एक सरड मेळटा तें वांयगण मेळना आनी सरड काडटाय आमी एकदम खारसाणेचें आतां हें देंवयलें न्हयलें म्हणून रोखडें उदक भरतलें आमी उदक भरलें मागीर आमकां तेतून नुस्तें मेळटा अशें करून आतां हिंग बाबरी आमी त्या शेतां रोयतालीं येतलीं 8 लांक तुमचे सायडीच्यान पुला ब्रिजा पयल्यान हांव काजार जाल्यार 40 वर्सां जालीं